खातीर मनशा मदलो व्हडत्या देवाक निवडलो भितरचो कायानिकांचो नोमान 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 देव मोरयार्या वैभव मोहिमा मोहिमा व्हडत्या देवाक नोमान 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 देव मोरयार्या वैभव मोहिमा मोहिमा व्हडत्या देवाक. बाबा म्हणीन तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. तुकाय दिवं. आयच्या दिसाक आनीक एक पावल आमी मारता गोवडीक चीट न्हियाडून. आनी आमचे मद्याच्या दिसाक फादर कायतान आसा जो आमकां ह्या गोवडीक चिटी वयर अनेक विशय आमच्या दोड्या मुखार दवरतलो. तेन्ना फावो त्या मनान मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया. आमचो यादनीक भाव तुमचे खातीर म्हणल्यार आमच्या सगल्यां खातीर ही मिसाची भेट भेटयता. जीं हांगा आसात, परदेसांत आसात, वावर कोत्तात, धंद्यांत आसात, शिंकतात, सगल्यां खातीर मीस भेटयता. आनी कितें भशेन मिसाचे भेटेंत आमी मागतले जोरून पिंटो आनी पेरपेतो पिंटो बरी भलायकी तांकां आमी मागुया. सगळें ध्यान मन लावन मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन तेच रुजाय सायबिणीचो आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या गांवचेर आमी मागुया. बापाची पुताची पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना मनशाच्या जिवितान पिडा भितर सरता, मनीस हार भोगता, बेपरपणाक फुडो करता वो दुसऱ्यांच्या स्वभाव आमकां मानवना तेन्ना मनीस निराशी, रागाबरीत आनी असोनीक जाता. देखून सगळ्या कठीण परिस्थितींनी आमी सोंसणीकाय दवरूंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपोवणें करता. आयच्या सेवाधर्माचो विशय सोंसणीकायेन जिवया, जेजूचे गोवाय जावया. आमच्या देवाची भुरगीं आनी नवी रचना जालोल्यान आमच्या जिवितांत हो शेगूण जिवंक खूब म्हत्वाचो जातलो. जे भाशेन देवान काळा काळार आपल्या पोरजे सोवें सोंसणीकाय दाखयली आनी आमकां आपल्या पोरजे सोवें सोंसणीकाय दाखयतलो आनी आमच्या मोगान बक्षिली, तेच परी आमी दुसऱ्यांची असोकताय ओळखून ताचे सोवें सोंसणीकाय दाखोवंक फावो. जेन्ना आमी सोंसणीकायेन जियेतलीं तेन्ना आमी देवाचो रुपकार आनी जिवचे पाटलावदारां ह्या समाजान जातल्यांव. सोंसणीकाय हें पवित्र आत्म्याचें देणें अदीक प्रमाणान आमकां सगल्यांक फावो कोर म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. बाबा म्हणीनो आमचे मुखार दवरलेली ही सुरवातेच्या उतरांतल्यान ही कल्पना आयचो विशय आमचे नदरे मुखार दवरता. सोंसणीकायेन जिवया, जेजूचे गोवाय जावया. पूण घडये साबार फावटी आमच्या असोकतायेक लागून सोंसणीकायेची मनशां आमी जावंक चुकल्या. पासियेंस आमचें उणें जालां देखून एकामेकाचेर घडी आमी तिडल्या. एकामेकाक बरे भाशेन मानून घेवंक, बरे भाशेन समजूंक घडी आमी फावो ती पावलां मारूंक नात. ह्या वेळार असल्यान साबार पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं पातकांचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पुतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थुया. जे कितें आमी मागूंक आयल्या ती आमची मागणी आनी गरजो रुजाई साहेबीची मजतीन ओगेपणान बापा फुड्यान दवरुया. सुर पदवेदार देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संत आसता. हे मोगाळ आवयची विनंती ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, सोमी हे पोरयान सोंसणीकाय दवरात. शेतकामत्यांचो उगडास करात. जमीन उत्पन्न करतली त्या मोलादीक पिकाची आशा दवरून तो शेरोटकालाच्या आनी वसंतकालाच्या पावसाक सोंसणीकायेन रावात. तशेंच तुमी सोंसणीकाय दवरात. ती रासूं तुमचो बोरवोसो, कित्याक सोमी येवचो जालो. तुमचेर कास्तीचें फळमण पडना जावंक भावा भयणीनो, एकामेकाचेर गुणगुणू नाकात. हो पोले नितीदार तुमच्या दाराच्या उमऱ्यार उबो आसा. म्हज्या भावा भयणीनो, सोरेस्पराच्या नांवान उलयतात त्या प्रवाद्यांचो उगडास करात. तांकां खूब कोश्ट दूख सोंसचे पडले तेन्ना तांणी ते व्हडे सोंसणीकायेन घेतले. तर तांची देख घेयात. तांचे सोंसणीकाये पासत तांकां आमी सुभागी म्हणटा. जॉबाचे सोंसणीकायेची खबर तुमी आयकल्या आनी कसो सोरेस्परान शेवटाक ताका सुभाम आशिर्वाद दिलो तें तुमी जाणत. कित्याक सोरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. चडान चड म्हज्या भावा भयणीनो सोपूत घेवं नाकात. जावं स्वर्गाच्यान, जावं संवसाराच्यान, जावं दुसरे कसलेय वस्तूच्यान. तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी. होय जाल्यार होय आनी ना जाल्यार ना. ना तर तुमी देवाचे नितीक सांपडटल्यार. देवाचें उतर हें. देवाचे बडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. सगळीं म्हणुया, सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. सोरेस्पोराक रोचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोडयां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पोवीट बावल्यान जोयत व्हरून सोडवून दिली. जबाब, सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. इस्रायेलाचे कुलयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दवरून सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोटली. राष्ट्राचे दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गोणगोणान सोरेस्पोराच्या मानाक कुशाल गितां घोडून गाव. आनंदाचे उलास सोड. जबाब, सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. किन्नोऱ्यो हातान दवरून वेगवेगळी वाजोत्रां घेवन सोरेस्पोराक गितां गाव. तुत्तुऱ्यो शिगा वाजोवन सोरेस्पोराच्या रायाची टणटणीत वाखाणणी कर. जबाब, सोरेस्पोरान आपली सोडवण पोरगोट केली. उद्गार. Sorvesporak soy soy. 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 Sorvesporak soy. Sorvesporak soy soy.
Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy. Sorvesporak soy soy. Gesù बापाचे उतर तूं ताच्या मोगाची खबर सांग जेजू लोकांक उस्वार तूं आमकां बापाशी पावूंक ये Sorvesporak soy soy. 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 Sorvesporak soy. Sorvesporak soy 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 soy. Sorvesporak soy. Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या आनी ताणेन ही वपार सांगली कोण एकल्यान आपल्या दाकाच्या मळ्यान एक आंजिराचें झाड लायिल्लें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना तेन्ना ताणेन मोळो वसयतल्याक म्हळें पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या आंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळ्ळो ना म्हणटूच तें कातरून उडय बेश्टीच कित्याक स्वाद आडायता पूण ताणेन अशी जाप दिली दुनिया हें आनीक 1 वर्स तें आसूं दी ताच्या मुनाक आळें काडून ताका हांव सारें घालतां कुडीक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातर जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबमरीनो आमच्या आस्कारीनी रुसाई साहेबिनीचे पोरबेक ही तयारी करूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी जाले फाटले 100 दीस आमी तयारी करता नियाळ करता तुमी म्हजे गोवाय ह्या गुंवळीक विशयाचेर आदारून ह्या दिसांनी फाटले 100 दीस कोण परी आमी एक एक शेगूण आमच्या जिवितांत नियाळून जेजूचे गोवाय जावंक जाता ताचेर आमी नियाळ केला जाल्यार आज आनीक एक संदी आमकां आनीक एक नव्यान संदेश आमकां आनीक एक शेगूण आमचे मुखार दवरलेलो आसा आनीक कोण परी कसलो उपाय घेवन जेजूक आमच्यान गोवाय जावंक जाता आनी आयचो विशय बाबामडीनो सुरवातेच्या उतरणी आमकां उगडास केला सोंसणिकायेन जियोया जेजूचे गोवाय जावया सोंसणिकायेन जियोया जेजूचे गोवाय जावया लेट अस बी पीपल ऑफ पेशन्स पासियेंसाची मनशां जावया साद्या उतरांनी पासियेंस आमकां गरजेचें आनी ह्या पासियेंसाच्या जिवितांतल्यान सोंसणिकायेच्या जिवितांतल्यान आमच्यान जेजूक गोवाय दिवंक जाता बाबमडीनो ह्या विशयाचेर नियाळ कोतांच हो विशय जेन्ना म्हजे नदरे मुखार आयलो ही तयारी कोतांच म्हज्या मनान भाग्यवंत मोनिका हिचें जिवीत म्हजे नदरे मुखार आयलें घडये साबार फावटी तिचें जिवीत आमी आयकलां आमी जाणा भाग्यवंत आगोस्तिनाची आवय ती तिचो पूत आगोस्तीन सगळे तरेचें वायट ह्या संवसारांत आसलें घडटालें तितलें ताणें केलोलें आनी कोत्तालो ही वूड एक्सपिरियन्स एवरीथींग इन लायफ जिवितांत कितें तरी करूंक तो सोदतालो कितें तरी पळोवंक सोदतालो ही वॉन्टेड टू एक्सप्लोर ही वॉन्टेड टू एक्सपिरियन्स सगळे तरेचो अनुभव तो घेवंक सोदतालो आनी देखून ताचें जिवीत देवाक पेल्याक मानता तसलें जायनासलें ताचें चिंतप दुसरेच तरेचें वेगळेच तरेचें देखून आपलो वाडटो भुरगो ग्रोईंग चायल्ड हे भाशेन असलें जिवीत जियेता खंयची आवय बापाय कडेन असलें बरें दिसत काय आनी देखून
भाग्यवंत मोनिका भावार्थी ओस्तोरी वुमन ऑफ फेथ आमकां तिच्या जिवितार पुस्तकां सांगता ते भाशेन कितलींच वर्सां 14-15 वर्सां मायज तिणेन आपल्या पुता पासत देवा लागीं मागलें इतलीं वर्सां आपल्या पुता खातीर देवा लागीं ती मागत आसलेली शी डिडंट गिव अप सोडून दिलें ना भोक्तीपणान रोडून पासियेंसान सोंसणिकायेन बरोवन आपल्या पुता खातीर देवा लागीं मागीत आसलेली हे कोरोस जालें 2 वर्सां जालीं 5 वर्सां 6, 10, 12 कोणी तिच्या जाग्यार आमी आसले जाल्यार कोणी आमी सोडून दिवपाचें कित्याक आनी कितलो तेंप म्हूण देवा लागीं मागचें देव म्हजें दूख कित्याक पळयना देव म्हजें मागणें कित्याक आयकना आनी कितलो तेंप हांवें देवा लागीं मागचें कितलो वेळ पासून देव म्हज्या जिविताची परिक्षा करता कोणी तिच्या जाग्यार तुमी आनी हांव आसलेलो जाल्यार कोणी आमी सोडून दिवपाचें पूण भाग्यवंत मोनिका आयच्या दिसाक बाबा म्हणून आमकां देख दिता पासियेंसान सोंसणिकायेन बरोवन देवा सरशी तिणें आपल्या पुता खातीर मागणें केलें शी पर्सिवियर्ड टील दी एंड आनी बाबा म्हणून इतल्या वर्सांचो सोंसणिकायेन पासियेंसान केलेल्या मागण्याचो फोड कितें तो शेवटाक आमी जाणा तिच्या मागणेचो फोड तिच्या पुताक आगुस्तिनाक फावो जाता आनी वायट स्वभावाचो मनीस आसलो वायट आदारतालो ते आपलें जिवीत बदलून जिविताची नवसणी करून तो आज 7 जालोलो आसा पवित्र सभेन ताका 7 म्हूण परगटलेलो आसा भोग म्हूण परगटलेलो आसा आनी पवित्र सभेन खेरीत भाशेन ताका मानाचो जागो दिलेलो आसा तिच्या आवयच्या पासियेंसान केलेल्या सोंसणिकायेन केलेल्या मागण्याचो फोड तो समजुया तिणेन मदेंच थोड्या वर्सांनी सोडून दिलोलें जाल्यार आज इतलो व्हड 7 आनी भोग आमकां पवित्र सभेक घोडे मेळचो नासतलो आनी देखून बाबा म्हणटा पासियेंसान सोंसणिकायेन आमी आमचें जिवीत सारूंक आयचो विशय तुका म्हाका उलो करता सोरभोंवती नदर मारली जाल्यार आमच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार बाबा म्हणटा भोव चडशे फावटी आमकां पासियेंस नासली मनशां आमी घोडे मनशाची अस्कोतायेक लागून घोडे तशें जाता रोखडीच आमी बेजार जाता रोखडीच आमी तिडटा कित्याक पासियेंस उणें आसा पूण आज हो विशय आमचे नदरे मुखार धरून हो सोंसणिकायेचो शेगूण आमच्या जिवितांतल्यान पाळून आमी जेजूक गोवाय दिवंक जाता म्हूण आपयला पवित्र पुस्तकान बाबा म्हणटा भितर सरया आमचो देव सोंसणिकायेचो देव हा गॉड इज अ गॉड ऑफ पेशन्स अशें बाबा म्हणटा आमच्या खात्रेन म्हणूंक जाता कित्याक पवित्र पुस्तकाचें पयलें पान ते शेवटाचें पान पासून आमच्यान म्हणूंक जाता आमकां आमचो देव कितलो पासियेंसान बोललो तें आमकां फावो जाता औरंबाक तावन आदाम इवे सरशें ते शेवट पर्यंत तेंच मनशाक इतलें सगळें बरें करून पासून मनशा सगळें इतलो उदार जावन पासून मनशाक मागता तें मागना तें मागूंक नकलो तें गरजेचें तें सगळें दिवन पासून मनीस देवाचेर आड वेता मनीस देवाचेर गुणगुणटा मॅन गोज अगेन्स्ट गॉड तरी आसतना बाबा म्हणटा देव पोरचे सगळें सोंसणिकाय दाखयता पासियेंस दाखयता परतून तांच्या आदाराक पावता गरजेक पावता मागलेले उपकार तांकां मेळोवन दिता आनी आमचो देव सोंसणिकायेचो देव म्हूण तो आमकां दाखोळ करता इतलें सगोट मनीस देवा आड कोता घोडे देव बेजार जावंक शकतालो घोडे देव रागार जावंक शकतालो तरी आसतना सोंसणिकाय आनी पासियेंस दर एका मनशा सगळें ह्या आमच्या सोडवणेच्या इतिहासान इन द हिस्ट्री ऑफ आवर साल्वेशन देव दाखयत आसा बाबा म्हणटा आज परगडलेलीं दोनी वाचपां हाचेरूच लक्ष घालतात पयले वाचपांत आमकां जाकोबाची चिठीन आमकां उगडास केलेलो आसा आमकां पयली वळ आमकां सोंसणिकायेन जियोंक भाग्यवंत जाकोब उगडास कोता सोंसणिकायेची जायात सोंसणिकाय दाखोयात कित्याक लागून बाबा म्हणटा भाग्यवंत जाकोब हीं उतरां ही पोरशेक सांगता काय ही पोरसां जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक रावताली द सेकंड कमिंग ऑफ क्रायस्ट कित्याक तेंच वाचप फुडें आमकां उगडास करता
ही पोरसां जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक रावताले देखून आनी कितलो वेळ रावचें आमचे पासियेंस काबार जाले पिड्यार जाले आमकां जायते भाशेन आमकां करूंक मेळना कित्याक फावो त्या वेळार जेजू आयलो जाल्यार आनी आमी तयार ना जाल्यार आमचें कितें जातलें आनी देखूनच बाबा म्हणून बागयोन जाकोब तांकां उगडास कोता आनीक तोकूच घेयात पासियेंस काडात सुमी येवचो जालो ताचे दुसरें येणें येवचें आसा कोणाकूच खबर ना जेजूक पासून खबर ना तो केन्ना येतलो तो फकत देव बाब जाणा जेजूनच परगट केला देखून पासियेंसाची मनशां जायात सोंसणीकाय दाखयात आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या येण्याक तुमी तयार रावात आनी कितें करचें तेंय बी थंयसर बागयोंत जाकोबाच्या चिटीन आमकां मेळटा एकामेकाचेर गुणगुणू नाकात एकामेकाक वायट उतरांनी पाचारी नाकात एकामेकाचेर रागार जाय नाकात एकामेकाचेर तिडक्यो नाकात ते चिटीन उसलीं उतरां मेवतात आनी हें सगळें आमी वाटावन सोंसणीकायेची जावंक तुका म्हाका आज हें पयलें वाचप आपयता जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत बाबा म्हणून अंजिराच्या झाडाची वपार जेजू घालता आनी थंयसर नव्यान आमकां तोच विशय ताचेरूच आमी नियाळ करूंक आमकां आपयता तूं भावना जेजूचें आख्खें जिवीत सोंसणीकायेचें जिवीत जावन गेलें कित्याक ताचेर गाराणी घातली ताचेर जायतें वायट उलयलें ताका खुर्साचें मरण फावो जालें सगळें तो सोंसणीकायेन पासियेंसान तो ताचेर जोईत व्हरता दुबावना गरज आसा थंय जेजू उलयलो सांगपाचें आसा थंयसर जेजून सांगलें पूण त्याच बरोबर सोंसणीकायूय बी जेजून हे पोरचें सवें दाखयलें आनी हाका लागून खुर्साचें मरण ताका फावो जालें जेजूनूच फकत आपल्या जिवितान परगट केलें जेजून आपल्या जिवितांतल्यान तें दाखोळ केलें आनी हे वपार आयच्या दिसाची आमकां उगडास करता दाकाचो मळो लायलेलो थंयसर आंजिराचें झाड आसतलें सांगतात ते भाशेन एक आंजिराच्या झाडाक फळ दिवपाक सुमार 3-4 वर्सां लागतात आनी हो जेन्ना धोनी येता सुमार ताचो काळ जालो 3-4 वर्सां जालीं धोनी येता पळयता आजून त्या आंजिराच्या झाडाक फळ येवंक ना आनी त्या 3-4 वर्सां भितर फळ येना जाल्यार तें कातून उडोवंक जाय आसलेलें कित्याक आनीक आनी ताच्यान फळ दिवंक जायना देखून हो धोनी येता आनी त्या वावराड्याक सांगता कातून उडय ताका फळ जावंक ना आनी जावचें ना कित्याक ताचो वेळ जालो काबार जालो 3-4 वर्सां सोरून गेलीं त्या झाडाक ह्या वर्सा फळ येना आनीक आनी येवचें ना देखून त्या जाग्यार तें कातून उडय दुसरें फळ लावपी झाड आमी रावया पूण बाबा म्हणून तो वावराडी थंयसर येता दोनयांक सांगलें सायबा आनीक एक वरस राव आनीक एक वरस राव वेट फॉर 1 more year थोकोस काड पासियेंस घे सोंसणीकाय दाखय घडटा ते उपाय आमी आनी घेवया सारें घालुया आळें घालुया ताच्या मनाक सारें घालुया उदक घालुया करता पासियेंस घे घोडे फुडाराक आनीक एक चान्स दिया घोडे फुडाराक ह्या आंजिराच्या झाडाक घोडे फळ जायत आमकां हें पासियेंस बाबा म्हणून सोंसणीकाय हे वपारींतल्यान दाखोळ करता जाल्यार बाबा म्हणून तुवें आनी हांवें आयच्या दिसाक कितें करचें काय सोंसणीकायेन जेजूचो गोवाय जा ह्या विशयाचेर नियाळ करतना कोण परी पासियेंसान सोंसणीकायेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता काय बाबा म्हणून पयले स्वातेर उगडास धरया नॉट टू गिव अप इन लायफ पॉजिटिवली जें कितें बरें आसा तें करपाचें आमी सोडून दिवंक जायना कित्याक बरें करता आसतना जायते उलयतले जायते आमच्या आडकोलीर कांटे घालतले फातर उडयतले पूण बरें आसा तें आमी करीत रावया कित्याक कोश्टांचो फळ बरेपणाचो फळ सोंसणीकायेन केलेल्या बरेपणाचो फळ बाबा म्हणून गोड जावन आसा बरेपण ही पासियेंस दाखयल्या उपरांत ताचो फळ बरेपणाचो फळ म्हूण आमकां आमच्या जिविताचो अनुभव सांगता जी मनशां आपल्या जिवितांत पासियेंसान जियेल्यात जे मनशां आपल्या जिवितांत ही सोंसणीकाय दाखोवन जियेल्यात कितलोय काळ तो जावं कितलोय टायम घोडे जायला जाय पूण पासियेंसान रावल्या तेन्ना आखरेक ताचो शेवट के भाशेन खऱ्यांनीच खुशालकायेचो आनी बरो शेवट जाल्लो आसा घोडे मनशांक अशी इतलो तेंप रावंक घोडे आडकोळ जाली जायत घोडे
मोदेंच सोडून दिवपाची घोडे ताळ न्ही आयली जाय पूण ना इतलो तेंप हांव कोश्टावता इतलो तेंप हांवें ते भाशेन म्हजी वागणूक जाल्यार रावतलो आनीक पासियेंस काडटलो थोडो तेंप आनीक रावतलो आनी बाबा म्हणून हे भाशेन पासियेंसान कोण रावल्यांत सोंसणीकाय तांणी दाखयल्या तांच्या जिवितान दुबावा मेरेन बरेंपण आयलां आनी देखून पयली वस्त बाबा म्हणून आमी करची ती वी शूड नॉट गिव अप इन लायफ दुसरे सुवातेर बाबा म्हणून आनी कोण परी आमी सोंसणीक आनी पासियेंस दाखोवचें काय हो काळ गंभीर काळ वी आर इन दीस पिरियड ऑफ पेंडेमीक ही पेस पिडा कोरोना व्हायरस कोविड-19 हे सगळ्याक संवसारभर ही पिडा जालोली आसा फांकारलेली आसा आनी बाबा म्हणून आमी जाणां हे परिस्थितींत जायते जाणांचे घोडे वावर धंदो जॉब्स दे हॅव लॉस्ट देयर जॉब्स वावर धंदो गेलोलो आसा परदेसान आसतलीं बाबा भयणां परतून आपल्या घरा पावलीं काम ना सर्वीस ना हांगासर आसनाच घोडे सर्वीस आसा जाल्यार पासून नॉट नॉर्मल सगळे म्हयनो बरोय न्हू घोडे शिफ्टींनी काम करूंक पडटा ऑल्टरनेट डे काम करूंक पडटा घोडे 4 दीस काम 4 दीस हॉलिडे असली घोडे परिस्थिती जाता आनी ह्या निमतान असल्या वातावरणांत सगळीं आमी घरान बारबर एकठांय कितलोच वेळ उरता पयले थोडे दीस हें सुरू जालें तेन्ना मार्च एप्रिलान म्हटल्यार घोडे बरें दिसलें सगळीं सांगातान आसतालीं बारबर जेवतालीं उलयतालीं मागणें करतालीं थोडो पयले 2-3 म्हयने बरें जाले आतां सुमार 7 म्हयने जायन गेले 7 म्हयने जाले आतां पासियेंस उणें जायत गेलां बेश्टीच एकामेकाचेर तिडप बेश्टीच एकामेकाचेर रागार जावप कोणें न्हू कितें सांगलें जाल्यार बेश्टीच वी टेंड टू लूज आवर पेशन्स कित्याक परिस्थिती ते भाशेन आसा आनीक आनी आयकून घेवंक जायना कामाक वेतालो तोच बरो आसतलो बाजारान वेताली तीच बरी आसतली इस्कॉलाक कॉलेजीक वेतालीं तेंच तुमी बरें आसतलें असलीं उतरां बाबा म्हणून आयकूंक मेळटात आमच्याच कुटुंबान कित्याक वी आर शॉर्ट टेम्पर्ड पासियेंस आनीक ना देखून बाबा म्हणून ही परिस्थितींत ही संदी घेवया लेट अस टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू शो ही आमचें पासियेंस दाखोवंक आमकां ही संदी मेळ्ळोली आसा शेवट पर्यंत जे कोण थीर रावतात सोंसणीकाय दाखयतात ती व्हड इनाम जोडून पावतात देखून बाबा म्हणून आमच्या कुटुंबाच्या वांगडा सगळें घडटा ते भाशेन जाता ते भाशेन प्रयत्न करुया लेट अस मेक एफर्ट्स प्रयत्न करुया उपाय घेवया आनी सोंसणीकाय आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सगळें दाखोवया चॅरिटी बिगिन्स एट होम हें सगळें पयलें आमच्या कुटुंबान सुरू जावंक जाय भायल्यान सगळ्यांक बरी भायल्यान घरा भायर गेलीं सगळ्यांच्या गरजांक पावोवंक तयार पूण घरान भितर सोदतकूच ना बेश्टीच फूर जातात बेश्टेच तिडटात बेश्टेच उलोवंक कितें सांगूंक गेलें पासून जाल्यार नाका जालेलीं उतरां म्हणप देखून बाबा म्हणून ही परिस्थिती आसा मागुया रुजाई सायबिणीचे विनवणेन आमकां मागुया सायबा आमकां पासियेंस दी जेजू व्हरतलो पासियेंसाचो मनीस देवाचो पूत आख्खें जिवीतभर ताणें पासियेंस काडलें आनी पासियेंसाकूच लागून ताका व्हड इनाम फावो जालो जोरी मेलो पूण मरून पुनर्जीवन जावन हो मुकूट पुनर्जीवनपणाचो मुकूट ताका फावो जालो इनाम ताका फावो जालो तोच जेजू पासियेंसाची देख आमकां दितलो ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो ह्या उंड्या सोऱ्या रुपांत येतल्या जेजू थंय हीच कृपा आमकां जावन एकल्याक मागुया सायबा आमकां पासियेंसाची मनशां कर सोंसणीकाय आमकां फावो कर सोंसणीकायेन जिवन तुका आमी गोवाय दितली मनशां आमकां कर हीच कृपा ही पवित्र मिसाच्या भेटींतल्यान आमकां जावन एकल्याक मागून घेवया सगळीं बिरावया पवमडेनो ह्या वेळार सोंसणीकायेन जिवन आनी जेजूक गोवाय दितले जाल्यार देवाच्याच आदाराची आमकां गरज कित्याक आमचे वस्तुंगी घोडे तें जावचें ना हें उडकून घेवन कांय मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया आमचो जबाब जातलो सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा सगळीं म्हणया सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी
आपल्या मुण्यारपणांत देवाचे पोरचे सवें सोंसणीकाय दाखोवन देवाचे सोंसणीकायेचो तांकां अनुभव दिवंक आनी ताच्या जिवितान सोंसणीकाय आपणावंक सुफुर्ती जावं बापा लागीं मागुया. जबाब: सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्याक विचून काडलेल्या पोरचे हुस्को धरून हिंसा, राग आनी सगळ्या तरेची अनीत पयस करून सोंसणीकायेन, ल्हानविकायेन आनी निसुवार्थी पोरजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक बापा लागीं मागुया. जबाब: सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा. आमी सगळ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी घोराब्यांत तशेंच समाजांत जोण एकल्याची असोकताय मानून घेवन सोंसणीकायेची सभावांतल्यान एकामेकाक बोगसणे आपणावंक आनी आमच्या संबंद थीर गोट सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. जबाब: सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा. आमचें जोन एकल्याचें आपोवणें आमी जियेतना कोश्ट आनी कोतीन परिस्थिती आमच्या जिविताक वेडो घालता तेन्ना ह्या खिणांनी आमी देवाची येवजण पळोवंक आनी सोंसणीकाय धरून आमचो भावार्थ कुशालकायेन जिवंक बापा लागीं मागुया. जबाब: सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर बापा. बापा मगडा, तुजेर पात येवन तुजेर विस्वास धरून ही मागणी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं आयकून घे. मागलेले उपकार आमकां मेळून दी आनी आमकां सगल्यांक तुजे उपोट आशिर्वादान भर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब सामदी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो बापा तुजे उतर मागता. मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुजे उतर मागता. मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भावमडीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या दांतलें बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्रतेच्या दावांक सर्वेस्पर मारून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय तें देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी आज मान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरकोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ताणेन संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorves portu, sorgari
पोला तुझ्याच मोहिमोफान उस्सर्गी तुका सोय सोय उस्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय उस्सर्गी तुका सोय सोय उस्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कॉस्ट मरण ससूंकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्याने दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांची बोगसण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात गावून भावार्थाचो गोट परगटुया Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्याने तोलो. बाबा जेजूच्या मोर्दाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वडय पुनर्जीवनपणाचो परवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा मरींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोंत धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. बाबा म्हणून सोंसणीकायेन जेवया जेजूचे गोवाय जावया जितले फावटी आमी आमच्या जिवितांत
सोंसणीकाय दाखयल्या. जितले फावटी आमी पासियेंसान जियेल्या तेन्ना देवान आमकां ताचो बरो फळ आमच्या जिवितांत आमकां फावो केला. देखून देवाच्या असल्या आदारा खातीर, देवाच्या बेसांवा खातीर जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान ताचे उपकार आठवून बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणांक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu, tu sobras puro, kazan bonum santos coro, coslos ai tus santos samso, rub polum tu caboczo, não Jesu cesor maladi, cibe movo bovo swadi. Kanat kayo numruto di, tani tadar bobola di. Now Jesu cesur maladi, cibe mo bobu swadi. Kanat kayo numruto di, tani tadar bobola di. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सर्गेच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गेच्या गुटाची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Dewa
Nutria bitur sudo Gabriel noman kota Ivici kaduno drus Amkai kurma Yesudo Ivici kaduno drus Amkai kurma Yesudo रुजाई साहेबांनी आमचे खातीर विनवती कर Kristan basayla tiam ka favosaucha प्रार्थया सोरपतवेदार देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोसता हे मोगाळ आवयची विनंती ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen देवाचा आदार आसून सदांकाल आमचे थाय Amen Devaci mai pagitu amka Devaci mai dirdige amka Devaci mai pagitu amka Devaci mai dirdige amka Devaci mai rakundor amka Devaci mai mosut koramka Devaci mai rakundoramka Devaci mai mosut koramka